तुमकां दिसता रिजायन जावचो कसो तेणें? आणि म्हणजे सांगले महाराष्ट्रान अशी एक केस जाल्ली तेणें रेजिग्नेशन दिल्लें आसा. परत एकदा सांगलेली राजकीय हातून भितर हांव कांयच अजून स्टेटमेंट करना. सेक्स स्कॅन्डल प्रकरण आसता, तुमी कशें पळयताय हेचे कडेन? सरकार आणि पोलीस आपले काम योग्य रितीन करीत आसा आणि अशें हें जावचें न्ही आणि अशें तातूंत भितर खंयच्याच बापायक किंवा खंयच्याच घरान भितर आपले भुरग्याच्या बद्दलय बीन संशयाचें वातावरण येवचें न्ही आणि तांची फुडल्या लायफी कोणाची पिड्यार जावची न्ही. खंय तरी देशभर हेचे लागून गोंयचें नांव खंय तरी मातशें आयज पिड्ड्यार जायत गेल्लें आसा आनी तो कावन्सिलर आसा. तुमी रिजायन बीन कर म्हणून तेचे कडेन मागतले? एक गजाल आसा, बापूय जो आसा त्या बापायक भुरग्यांच्या संदर्भांतल्यान कितें जालां कितें आसता तें अनेक घरांनी असं असतं ते काही वेळा खबरी बी आसना, पण जेन्ना जेन्ना असल्यो खबरी जेन्ना कळटात तेन्ना लक्षात येता की हें जालें तें खूपच वायट जालां आणि अश्यो वायट घटना केन्ना घडच्यो न्ही. तांच्या आवय बापायच्या सद्या खंयच्या मनस्थितीन वता आसतले ताजोय विचार करूंक जाय किंवा त्याच बरोबर तें प्रकरण जें आसा त्या प्रकरणान कोणूच म्हणजे कोणाचेंच वायट जावचें न्ही आणि अशी अनेक गरीब कुटुंबाय जर समजा जर आसात तातूंत भितर आनी तांचेय बीन फ्युचर आसा तें पिड्यार जावचें न्ही हाजे खातीर आमी लक्ष दिवपाक जाय आनी म्हणून सरकार आणि पोलीस खातें योग्य. तुमकां दिसता रिजायन जावचो कसो तेणें? आणि म्हणजे सांगले महाराष्ट्रान अशी एक केस जाल्ली तेणें रेजिग्नेशन दिल्लें आसा. परत एकदा सांगलेली राजकीय हातून भितर हांव कांयच अजून स्टेटमेंट करना, कारण ह्या वेळाचेर सगळो गांव किंवा सगळे ते कुटुंबा जी खंय तरी कशी तरी चुकून हातून भितर इन्वॉल्व जाल्ली आसा ती खंयचे परिस्थितीन कशी हें आसा मानसीक हातून वता तो दृश्टीकोन पळया न्ही. फक्त म्हाका खंय तरी एक स्टेटमेंट केलो किंवा आनी कितें तरी केला पब्लिसिटी मेळ्ळी की दामू नायकान अशें म्हळें अध्यक्षान अशें म्हळें अशें जावचें न्ही. कारण आयज आमकां समाजान भितर भुरग्यांक सुद्दां आमचे हे सगळे मोबायल कल्चर त्याच बरोबर आमी भुरग्यां कडेन कशें वागतात आनी भुरगीं कशी ग्रोन अप जाता हांचे कडेन पळोवपाचो एक आतां नवो हें तयार जावचो पडटलो जेणे करून येणारी पिळयेक आमी कितें तरी दवरतात कितें दवरतात ताचो विचार करपाक. आतां काल खंय तरी ते कुडचड्या जे स्थानीक लोक आसा ते CBIक दिल्ले म्हणून केस दिल्या म्हणून ते पोलीस स्टेशनार गेल्ले खंय तरी बेजार दिसतात. सो तेजे वयल्यान कितें सांगपाक सोदता? सरकारान ह्या हातून भितर पारदर्शकपणे जो निर्णय इमिजिएटली घेतिल्लो आसा पण इमिजिएटली घेतले जाल्यारूय बीन क्वेश्चन मार्क ना घेतलो जाल्यारूय बी क्वेश्चन मार्क हे दोनी कडेन आसता आणि काही गजाली अशें आसता केन्ना केन्ना सरकारी केन्ना सुमोटो केन्ना केन्ना एक्शन घेता फास्ट घेवपाक जाय आणि म्हाका दिसता ह्या प्रकरणान भितर खूब व्हडलें हें जावन गोंयचें नांव त्याच बरोबर भुरग्यांचें कोणाचें नांव पिड्यार जावचें न्ही हाजोय बी लक्षांत घेवचें.